हॅलो, देव बरो दिसता सगळ्यांक. आयज आमी आनीक फाटी आगोंदा शेक ओनर आनी आगोंदा वेल विशर आनी आगोंदकार म्हणटी आमगेली न्यू एसोसिएशन जावपा आहा. तेजे आदारान आमी आगोंदा क्लिनींग ड्रायव्ह करपा चालू करता. आनी आगोंदा क्लिनींग ड्रायव्ह आमी तो वर्साक 3-4 फाटी करतायच एवरी इयर. तो सगळ्यांक खबर आहा. सो आयज आमगेलो आनीक आगोंदा शेक ओनर्स आनीक आमगेले रातोड बॉयज तांकां घेवन आख्खे ऑल आगोंदा रस्त्यार कितले प्लास्टीक आहा तितले आयज आमी क्लिनींग करतले. आनीक आमगेले आगोंद आख्ख्या गोंयच्या नंबर 1 पोजिशनाचेर दवरपा आमी ट्राय करतले. आनीक ही आमगेली आख्खी एंटायर टीम आयज फूल डे आसतली काम करता. वेलकम करता हे आमगे ड्रायव्ह कॉमेंट केले देखून आनी थोडं आमचे पक्षाल मेळ्ळा आपले चॅक ओनराचो आनी वेल विशरांचो. सो म्हाका हेच्यात पण आमी आमगे ड्रायव्ह आनी आमगे आगोंदा क्लीन दवरपाक सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. बाबा स्टेफीन आनी बाबा आग्नेलान सांगल्या प्रमाणे ही एक बरी गजाल, बरी वस्त सगळ्यांक हांवें मागता. आनी कोण पावून आयज कांय कारणां लागून तेमी बी फुडें आमच्या सांगाता घेवचें आनी हो ड्रायव्ह आमी बरे भाशेन चालू दवरचो.